तेस्तानो हांव प्रदीप सावंत. आज आमी नुकतेच तुमी पळयल्लें आसा. आज आमी हे इनॉग्रेशन केल्लें आसा, जे तुमी पळयता बोर्ड लागलेलो आसा लक्ष्मी कोल्ड ड्रिंक अशें म्हणून हे कोल्ड ड्रिंक हाऊस. तशेंच जेवण पासून हांगसर मेळटलें दनपारचें. हे जावन आसा लक्ष्मी नारायण टेम्पला कडेन सालिगांव. फर्स्ट ऑफ इट्स कायंड आसा, कारण गांवची बायलां मेळून जे आसा पळय हो धंदो सुरू करतात. तर समस्त लोकां कडेन मागता सकाळची 7 ते रातची 8 मेरेन हांगासर तुमकां विभिन्न गोंयचे जे प्रकार आसा जेवणाचे ते तुमकां हांगासर मेळटले. तशेंच हांव परत एक फावट म्हाजे फ्रेंड्स हांगासर आसा तांचेय देव बरें करूं म्हणटा. तशें विलेजरांक हात जोडून मागता गांवकारां कडेन की तांणी हांगासर येवचें आनी ही जी बायलां आसा गांवची तांकां सपोर्ट करचो. तांचें जेवण जें आसा ते तुमी जेवन पळोवचें. आनी जर तुमकां बरें लागलें जाल्यार सातत्यान येवन तुमच्या फ्रेंड्सांक येवन तांचो धंदो वाडोवचो. चडांत चड देव बरें करूं. थँक्यू. धन्यवाद. हांव उमेश फडते. हांवें हें ओपन केल्लें एज अ ज्यूस सेंटर. सो जायते गिरायक येताले आनी ते म्हाका रिक्वेस्ट करताले ब्रेकफास्ट नाल्यार लंच बी आमकां करपाचें म्हणून. त्या प्रमाणे हांव खूब जाणां कडेन एप्रोच जाल्लो. तसोच एक आमचो प्रदीप सावंत तेजे कडेन हांव एप्रोच जाल्लो. सो त्या प्रमाणे तेणी म्हाका होकार दिलो आनी ते आपल्या महिला मंडळांक तेणी फुडें काडून हें साकार केलें. सो आयज घटस्थापना दीस. आयज सगल्यांक हांव शुभेच्छा दिता आनी हें बरें आमी चलोवपाचें अशें मानता. देव बरें करूं. जमिल्ल्या म्हज्या भयणांक आनी सगळ्या भावांक येवकार म्हणटा. आनी हे जे आमी हांगासर रेस्टॉरंट स्टार्ट केला पळय ते आमकां सर डीपी आनी व्हडली गोल्डन ऑपॉर्च्युनिटी कशी दिली. आनी आमकां अशें केन्नाच चिंतूंक नासलें की आमी अशें 5 बायलो गांवच्यो मेळून अशें चलयतली म्हणून. केन्ना तशें जावंक ना. म्हाका खूब इच्छा आसली की खंय तरी एक रेस्टॉरंट घेवचें आनी चलोवचें कशें. पूण ती म्हाजी इच्छा सराक लागून आज सक्सेसफूल जाली. म्हाका इतलें बरें दिसलें. इतलीच 2 उतरां उलोवन हांव पळोवंक गेल्यार दिपीन सगळें सांगलेलें आसा तुमकां. कांय सांगपाचें आनी कांय ना. पूण कितें तरी अशें म्हाका हें नवीनच कशें दिसता. आमी सदांच पळयलां की बायलां ही सदांच फाटीं म्हणून. पण हें जें दिपीन जें केलां तें म्हाका खरेंच बरें दिसलें. हांव उमेशाचें देव बरें करूं म्हणटा की उमेशा आसा हातींतलो धंदो काडून दुसऱ्याक दिवपाची सोंपी गोश्ट न्हू. पूण ते उमेशान व्हडलें आपलें काळीज दाखोवन तें केलें म्हणून तेज्या उमेशाचें देव बरें करूं म्हणटा. दिपीन सांगले प्रमाणे की गांवच्या लोकांनी हांव आव्हान करता की बायलांक म्हणजे घरची लक्ष्मी ह्या बायलांक हेल्प करचो. हांगा येवन च्या घेवची, सगळे खावचें, शेक पिवचो. हे गांवच्या लोकांक आमच्या पयलीं आव्हान करता आनी गोंयच्या लोकांक आव्हान करता. हे सालिगांव लक्ष्मीनारायण देवळा भायरूच आमचें लोकेशन. कोणाकूय जाय जाल्यार तेंच्यांनी हांगा येवचें. कित्याक लागून जाल्यार ही बायलां ही खूब उत्साही आसता पूण ती दाबली वता घरान. आनी हें असलें जर तांकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळत जाल्यार हें आमच्या गांवा खातीर बरें, गोंया खातीर बरें आनी देशा खातीर बरें. हें सगळ्यांनी करचें. आनी एकदां दीपीक थँक्यू म्हणटा आनी उमेशाकूय थँक्यू म्हणटा. आनी हांव परत एक फावट तीच उतरां परत सांगता. खास करून आजचे हे जे सुरवात करपाक घडले ते उमेशा खातीर ताळयो मारच्यो. ताज्या उपरांत हे सगळें करपाक निमित्त जालो तो हांव म्हज्या खातीर ताळयो मारच्यो. आनी हाज्या उपरांत विचार म्हजो बरो आसा म्हणून अतुल, सर्वेश, विजय हाणें म्हाका प्रोत्साहन दिलें म्हणून तांच्या खातीर ताळयो मारच्यो. मागीर हें चलोवपाक आमी चलयतलीं कितेंय जावं म्हणून फुडें सरपी डेरिंग बाज अशी तृप्ती बोरकार आनी तांची टीम तांच्या खातीर ताळयो मारच्यो. ताज्या उपरांत तांच्या फाटल्यान उबे रावपी प्रमोदा सारकेले हजबंड. प्रमोद मातसो फुडें येवचो. प्रमोदा सारकेले जे हजबंड आसा जे आपल्या बायलांक सपोर्ट करूंक फुडें आजचो खास करून विसवण आसा तो सकाळीं फुडें वचून ताणें हाडलेलो आसा. म्हणजे खंय तरी बऱ्यापैकी असो सपोर्ट. आनी फायनली जी बायलां आनी जे म्हाजे बरे मागपी हांगासर आपोवंक गेले आयज गांव आसतलो आसलो सगळो आज हांगासर आमी कांयच लोकांक हांगा इन्विटेशन दिल्लें आसा. कारण ते टेस्ट करतले आनी बाकीच्यांक वचून आज सांगतले की जेवण कशें जालां पळय तें. सो जे जमिल्ले आसा तांच्या खातीर ताळयो मारच्यो. तशेंच बाब सागर आसा हांगासर आमचे सदांच कितेंय जर लंच गोश्ट पासून आसा, जर इनॉग्रेशन आसा कितें आसा जाल्यार ते लोकां पर्यंत पावोवपाक सागर बाब काम करता. सागर देव बरें करूं. असोच येवचो. तशेंच बाई आमची आसा
तांचे हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू व्हेरी मच. आनी डिक्लेअर करता की आजसून बऱ्यापैकी अशें स्वादिश्ट जेवण, बऱ्यापैकी अशें शेक, सामोसा, म्हणजे कितें नांव घेता ते हांगा मेळटलें. गांवकारांनी हांगा येवचें आनी मिडिया पर्सन जर अशें वयता जाल्यार केन्ना हांगा तुमी रावचें. देव बरें करूं. धन्यवाद. थँक्यू व्हेरी मच.